गीतावामि वोडा संतोषा सुमिया समो तुचा माता स्तुति वोडा वल्लसा जीवना तुजा सर्गिंचा जीवना तुजा सुमिया भक्ति मोगा तुका आमी हर्षिता ताजात मोना एक्सा तुझी स्तुति गाता वरदा बरिदा तुका आमी भेटता आमी ओढवतो सा सोमिया समो तुझ्या दाता स्तुति ओढवलसा जीवना तुझ्या सर्गिंचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्म्या सो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ताते भोमगाळ भावानो आणि बहिणीनो, सकाळी जाऊन हांगासर तुम्ही देवाच्या उतराच्या ध्यानांत स्तुती आराधनांत आणि सबरजणांनी कुमसराच्या सक्रमेंतांत भाग घेतला. आणि आता परतून या रीतीर असो भोव मुख्य वांटो जावन असो हे पवित्र येवकारिस्ताचे बलिदान भेटोंक हांगासर तुम्ही सांगता जमल्या. तर मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, हर एक फावटी येवकारिस्ताचे बलिदान भेटयत असताना दोन गरजेचो संगती आमचे थंय आसोंक जाय. एक उपकारी काळीज आणि नितळ मन. उपकारी काळीज कित्याक म्हळ्यार हे येवकारिस्तस एक अर्गां बलिदान, थँक्स गिवींग. देखून मिसाक येत आसतना उपकार मागोंक मात्र न्हय, उपकार बावडूंक आमी येवंक आसा. जेजू क्रिस्तान भेटयलेलें तें अदीक वर्तें कुर्साचें सॅक्रिफीस नियाळ्ळ तें संभ्रमोंक अर्गां पाठोवंक आमी हांगासर जमल्यो. सांगतास नितळ काळीज, कित्याक ह्या बलिदानांत दोडतें पोशण आमकां मेळटा. देवाचें उतर आमी स्विकार करता आनी जेजूची कूड आमी सेवता अशें आसता. एक नितळ काळीज आमचें थंय आसोंक जाय. कशें आमी जाणावं, काणट्या कुंट्यांनी तें देवाचें उतर बीं जर पडता थंयसर तें वाडना. देखूनच काळीज नितळ आसोंक जाय. त्याच प्रमाणे जेजूक आमच्या काळजान सेवता आसतना फावो तो मान आमी दिवंक आसा. नितळ काळजान ताका सेवंक आसा. तर उपकारी काळजान आनी नितळ मनान हें पवित्र येवकारिस्ताचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. आमी केल्ल्या सर्व पातकां खातीर दूख भोगून सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्व उदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सांगून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांस अंकवार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर.
vertuiam. Sărpădvei, dar adeva, am cea cănvălia bapa, am ce văili săgli vigna poiscăr, așe atmea ca nicuric, căsilis ădcăl nastana, cușal monan tuji sacri cărun cam ca curpadi, ho upcarami mactau am cea sumia tuja puta Jezu Crista vărvi, to corodev, tuje sove povitrat mea cea ec ponant, Gieta ani razvod să leita, sasna cea sasna. Amen. Sanzu am cea dusrea pătrantle în văsap. Vin sun cadlele manistini. Tugea bârgea mudli, tori bapa nam ca farmailele pări. Sătă ce vate în sălta te poleun. Maca zălă sunt tos, itlo ani titlo ne. Ani ata manistini. तुझे लगे हम करता ती विनंती ही आमी समेस्तनी एकामेकसो मोकरीजे हो का एक नव उपादेश ने बगार सर्वेतावनुस अम कांदिलो उपादेश तो मोकर सोमण्यार देवाचे उपादेश पाळचे तुम्ही एकामेकसो मोकरीजे मन तुम्ही सर्वेतावनुस ऐकलो उपादेश होस जेजू ख्रिस्त मुनीस जाऊन आईलो मन ओळखों इनकार करतेले सबार टक्की मनीस संसारांशी पण गेल्यात असल्यांकच टक्की आणि ख्रिस्ता विरोधी म्हणतात तुम्ही करता ती मिनत निर्फळ जाईनसतना कामाचं प्रतिफळ जोडीशे तुम्ही सत्रायन सल असा जे जो कोण ख्रिस्ताचे शिकवणे शरीरवनसतना ताची गढ उतरण वेता ताचे ते देव जियेना पण ख्रिस्ताचे शिकवणे विश्वासी रावतेल्या ते बाप आणि पूत जियेता देवाचे उतर हे देवाचे वडुकार सर्वे स्वराचे नियम श पळताती करे स्वागी सर्वे स्पोराचे नियम शस पाळताती करेस बाकी कतवी जिनीन सर्वे स्पोराचे तम शस पाळता ती बाकी ताची नियम विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोता ती सुभागी सर्वे स्पोराची नियम शस पाळताती करेस बाकी सगळ्या मुझ्या काळजान तुका संसोदिता तुझ्या उपादेशातून पैसोरू म्हाका सोडी नाका तुझेर पाता करी ना जाऊ तुझे उतार मुझा काळजांत हवे रोंबोन धरला सर्वे स्पोराची नियम शस पाळता ती करेस बाकी तुझ्या सक्रात दया दाखय ते द्वा जिवंत असून तुझे उतर हाव पाळतो लो मुझे डोळे उगळ ते द्वा तुझ्या दमशास्त्राची अद्भुत हाव नियाळतो लो सर्वे स्पोराची नियम शस पाळता ती करेस बागी सर्वे स्पोराची नियम शस पाळता ती करेस बागी पाल
Alleluia, servis bora, cei, cei, cei. Alleluia, servis bora, cei, cei, cei. Alleluia, servis bora, cei, cei, cei. Servis bora, cei, cei, cei. Drudrava, ani tumcho tokliu bandhara. कित्याक तुमची सडवळ लागी पावल्या अल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 अल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 अल्लेलुया सर्वेस बोरा जय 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 सर्वेस बोरा जय जय सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो जसे नोयेच्या काळार घडले तशे मनशा पोत येवच्या काळारही घडतले नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पियेवन आसलो लग्न करून घेतलो आनी दितलो आनी बुडतो गो लायिल्लो आनी सगळीं नास जाली तशेंच घडलें लोताच्या काळार लोक खावन पियेवन व्यापार करून शेतां लावन आनी घरां बांदून आसलो पूण लोत सोदोमांतावन भायर सरून गेल्ल्या दिसास मोळबारतावन उज्यासो आनी गंधकासो पावस वतलो आनी सगळीं नास जाली हेच परी घडतलें मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा त्या दिसा घरच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसले आपलें बदीक काडूंक म्हूण सकला देंवताना तशेंच शेतांत आसा तो आपल्या घरा पाटी वसना जावं लोताच्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उडास करा जो कोण आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो हांव तुमकां सांगतां त्या राती एकच हांतुळणार दोग न्हिदोन आसतले पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी आनी एकल्याक सोडतले दोगी स्त्रियो संगता गोव दोळण आसतल्यो पूण एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडतले खंय सोमिया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें जेजून तांकां म्हळें जंय मोडे पडला थंय गीद जमो जातले देवाचे उतर हे वगणी तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता ते भोमगाळ बाबानो आनी भयणीनो आमी आयकल्ल्या ह्या वांजेलांत ह्या वांजेलाचो सार ह्या परी आसा फाल्यां घडच्या त्या घडिताक आजच हांवें तयार करूंक कालचें एक घडीत म्हाका प्रेरण म्हळ्यार जेजू आयच्या वांजेलांत मुखल्या दिसांनी ताच्या दुसऱ्या येणें जावच्या त्या घडिताक आमी आजच हांगासर ह्या संवसारांत जियेत आसतना तयार जावच्याक पोरण्या तेस्तमेंतल्यांतलीं दोन गडितां आमकां उडासा काडटा तर हांगासर चार संगती आमी शिकतां पयलें जावन जेजू नोयेच्या काळार बुडतगोल येवन लोक कशे नास जाल्लो तें गडीत आनी दुसरें लोताच्या काळार खोटेपणांत जियेल्ल्या मनशांक कशें मळबातावन गंधकासो उज्यासो पावस येवन लोक थंयसर नास जाल्लो हे दोन गडीत आमचे मुखार दवरता ह्या मुखांतर जेजूक पोरण्या तेस्तामेंता विशीं कितली जाणवाय आसले म्हणलें आमकां हांगासर स्पश्ट कळीत जाता आतां एक सवाल आमकां सामी विचारूंक पवित्र पुस्तका विशीं प्रत्येक जावन पोरण्या तेस्तामेंता विशीं आमकां कितली चड जाणवाय आसा आमी जाणाव कळीत आसा जाल्यार कितली चड मापान आमकां जाणवाय आसा पळया जेजू त्या दोन द्रश्टांतांक उत्पत्ती ग्रंथांतल्या त्या दोन द्रश्टांत
आज उल्लेख करता मात्र न्हय सबार संदर्भांनी जेजून दावीद रायाचें जावं पुरो साबताच्या दिसा तो आपल्या संगता सरशीं सांगत्या काण घेवन देवळांत उंडो खावंक भितर सरता वा जोना प्रवादी 3 दीस मासलेच्या पोटांत आसलो ते घडीत सल्माव राया विशीं वा शेबा गांवची ती राणी त्या विशीं वा शेमा इज्रायल म्हळ्यार सगळ्या काळजान सक्तेन अत्म्यान देवाचो मोग कर द्विती नियम पुस्तकांतलें तें उल्लेख करता म्हळ्यार जेजूक पोरण्या तेस्तमेंता विशीं जाणवाय आसली तो एक जुदेव जुदेवांक पयलें 5 पुस्तक पेंटेटूक ह्या विशीं तांकां जाणवाय आसूंक जाय आसली तर आज आमकांच एक लिसांव हांगासर मेळटा आमकां सडावत जावन नवें तेस्तमेंत मेंताची जाणवाय जेजूच्या जिणयेचे मोरणाची शिकोवणेची जाणवाय आसा तरी पूर्ण पोरण्या तेस्तमेंता विशीं आमी सडावत जावन तितले एक अभिरूस दाखयनाव जर तुमकां विचारता आदल्या आयतारा देखून आयताराच्या दिसा नवें तेस्तमेंतांतलें तशेंच पोरण्या तेस्तमेंतांतलें वाचप आमी वाचतां जर आदल्या आयताराचें पोरणें तेस्तमेंतांतलें पयलें वाचप खंयचें आनी कितें आसलें म्हूण विचारल्यार उडास आसा गे उडास आसचो ना जावंक पुरो भोवशा पूण वांजेल विचारल्यार खंडीत जावन विधवेन गाल्ली ती काणीक आमकां हरेकल्यांक कळीत आसा देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो पोरणें म्हणटना कोणाक की नाका वयगिने वस्तू जावन दी मनशां जावन दी वा जेवण जावन दी कालचें शीत आनी आज रांदिल्लें शीत आसल्यार आमी कळलें खंयचें पयलें घेता आयचें शीत वा चिंत्या आतां तुमकां तुमच्या भुरग्यांक कोणाकी सयरीक हाडोवंक जाय चिंत्या एक 30 वर्सांचें एक तरणाटें आनी एक 40 वर्सांचें एक चेडूं आसल्यार कोणाक आमी कोणाची आमी विनसोण करता तरणाट्याची वयगिने त्याच प्रमाणे पोरणें वस्तूर जावन दी काली वस्तू जावन दी तें आवटडेटेड म्हणून आमी काल्या कोनशाक दवरचें आसा नवेंस जाय बोरेंस जाय पूण हो एक तत्व पवित्र पुस्तकाक आमी वापरूंक जायना पोरणें तेस्तमेंतांतलें पोरणें कोनशाक दवरचें ना जायना आमकां क्रिस्तांवांक पवित्र पुस्तक म्हणटना दोनीय म्हत्वाचें नवो तेस्तमेंती गरजेचो पोरणो तेस्तमेंती गरजेचो हें देवाचें उतर दोन भाग आसा जाल्यारय एकच सल्मसांवाची चरित्र आमचे मुखार दवरता पोरणें नवें तें केवल एक टर्म्स टर्मिनोलॉजली तें नवें आनी पोरणें म्हूण एक ओलायला मात्रें जेजूचें फुडें जेजूचें पयलें आनी जेजूचे उपरांत कितें घडलें म्हणलें एक विभाग करूंक मात्र थंयसर पोरणो तेस्तमेंत नवो तेस्तमेंत म्हूण मात्र ओलायला शिवाय तांतू पोरण्याक पोरणें न्हय नव्याक नवें म्हणून न्हय देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज जेजू कशें ताका पोरण्या तेस्तमेंताची जाणवाय आसली गी त्याच प्रमाणे पोरण्या तेस्तमेंताची जाणवाय आमी चड आनी चड आपणावंक एक उलो आज आमकां ह्या शुभवार्तेंतून मेळटा दुसरें ह्यो दोन गणितां जेजू आमचे मुखार दवरता कित्याक पासत कित्याक गी म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरयल्लीं ती हर एक चारित्रीक गणितां पोरणें तेस्तमेंतांतली जावन दी वा नवें तेस्तमेंतांतली जावन दी हर एक गणितां आज ह्या काळार म्हज्या जिवितांक लक्ती जातात ती केवल काणयो मात्र न्हय आदाम हेवेन अशें केलें दावीद रायान तशें केलें वा इज्रायल परजेक अशें घडलें म्हणून आमी केवल वाचची काणयो मात्र न्हय मगर जें कितें त्या वेळार घडलें तें ह्या काळार म्हाकाय तें लक्ती जाता म्हाकाय त्या गणितां मुखांत एक लिसांव आसा म्हज्या जिणयेक त्या गणितां मुखांत एक लिसांव आसा म्हणलें जेजू आज आमकां सांगता देखुनूच जेजू आपल्या दुसऱ्या येण्या विशीं लोकांक आपल्या शिसांक सांगतना त्या दोन गणितांचो उल्लेख करता म्हळ्यार त्या गणितांत तुमकां एक लिसांव आसा त्या लोकांक जाल्ले बरी तुमकां जावंक नजो म्हणली जेजूची आशा देखून एक लिसांव आसा देखून पवित्र पुस्तक वाचतना त्या गणितां वरवीं आमकांय एक लिसांव आसा म्हणलें समजून आमी वाचोंक आसा आनी तिसरें मोगाळ भावन आनी भयणीनो कित्या पासून जेजू तीं दोन गणितां तांकां सांगता नोयेच्या काळार कितें घडलें बुडतो गोल आयलो आर्क पेट ताणें बांदली आनी
नोए आणि त्याचे कुटुंब आणि थोडी जनावरां आणि पक्षी मात्र थंयसर बचाव जाली. उरलो लोक त्या आवरांत नाश जावन गेलो. त्याच प्रमाणे दुसरे घडीत लोताच्या काळार कितें घडलें? लोत आणि त्याचे कुटुंब मात्र शाबीत उरले. उरलो सोदोम आणि गोमोराचो लोक उज्याच्या त्या पावसांत नाश जावन गेलो. कित्याक पासून जेजू ही दोन घडीत आमच्या मुखार दवरता? कित्याक म्हळ्यार जेजू आमी कोणेंच नाश जावन वचो नजो, बगर आमी बचाव जायचे म्हणली जेजूची आशा. ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार आमी तयार आसूंक जाय. कित्या पासून ह्यो हो लोक नाश जावन गेलो? जर आमी उत्पत्ती ग्रंथ वाचता थंयसर आमकां कळटा त्या वेळार तो लोक खोटेपणांत जियेतलो. नोयेच्या काळार तशेंच लोताच्या काळार लोक पातकांत जियेतलो. आनी नितिवंत जावन आसलो लोत आनी ताचें कुटुंब आनी नोये मात्र सलवार जावंक पावतात. देखून आमकां एक लिसांव थंयसर. आमी नितिवंतपणाचें जिवीत जियोन खोटेपण पयस करून जेजूच्या येण्याक तयार रावंक आमकां थंयसर एक आपोवणें मेळटा. तर आमचें खोटेपण कितें आसा? सांडिया बरें जिवीत जियोन जेजूच्या येण्याक आमकां आमी तयार करया. आनी चवथें जावन थंयसर एक आमी विशेश काले की आयकलें. जेजू म्हणटा त्या राती हांग तोंडार दोग न्हिदोन आसतले, पूण तांच्या मदल्या एकल्याक व्हरतले, एकल्याक सोडतले. त्याच प्रमाणे दोन स्त्रियो गोव दोण आसल्यो एकल्याक व्हरतले, एकल्याक सोडतले. म्हळ्यार जडतेच्या दिसा एकल्याक व्हरतले, एकल्याक सोडतले असो अर्थ देव पक्षपाती न्हय. आपणाक जाय आसल्या मनशांक मात्र विंचता, आपल्या जाय आपणाक जाय आसल्या लोकांक मात्र तो बचाव करता, उरल्यांक नाश जावंक सोडता म्हणून न्हय. देवाची आशा ती न्हय. आमी हरेकल्यांनी बसाव जायचे म्हणली जेजूची आशा. देखून ह्यो दोन घडितां जेजू आज आमच्या मुखार दवरता. आमी आमच्या भुरग्यांक जेवण लायतना कालें करता आवयांक कळीत आसा. ताणी जेवणांतल्यार कालें म्हणटा आमी, अळे डॅडी येता, बोड्डी हाडून येता वय किदें वा तांकां रातीचें न्हिदताना जर ती निदानांत कितें सांगता आमी, अळे देंवस घालें भूत येता नाकालें म्हणून सांगता वय किदें. आतां आमी त्या सांगण्याचो अर्थ कितें? डॅडीन ताका बड्डी हाडून मारूंक जाय म्हणून गे, वा ताका भूत आमच्या भुरग्याक भुतान वा देंवसरान वाग येता तुमकां खावंक म्हणून वागान व्हरून वचूंक जाय म्हणून आमची अपेक्षा गे ना. तांचे थंय इल्ली एक भिरांत आमी उपजाता. कित्याक? विज्ञीत आनी न्हिदचे. त्याच प्रमाणे जेजूची एक चिंता पळया. आमकां भेस्तावंक वा आमकां नाश जावंक म्हणून न्हय, मगर त्या वरवीं आमचें बरेंपण तो आशेता, आमी बचाव जावंक जाय. देखून ह्यो दोन दृश्टांत आमच्या मुखार दवरता. जर आमी आमकांच तयार करिनाव, नितिवंतपणाची जिवीत आमी जियनाव, आमी त्या लोकां बरी नाश जावन वेतल्यांव म्हूण सांगच्याक, आमकां जागोवच्याक ह्यो दोन दृश्टांत आमच्या मुखार तो दवरता. हां, अखेरेक हांवें सांगलें एकल्याक व्हरतात आनी एकल्याक सोडटात. कित्याक? देव पक्षपाती गे, भेदभाव करता गे, आपणाक जाय जाल्ले बरी तो विंचवण करता गे ना. मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमच्या जडतेक आमी देवाक दुरसोंक जायना. आमच्या जडतेच्या दिसा कित्याक देवा तुवें म्हाका सांडलोय, कित्याक देवा तुवें म्हाका सर्गार आपोवंक व्हरोंक नाय म्हूण देवाक दुरसोंक जायना. आमच्या जडतेक देव कारण न्हय. देव आमी जियेला जिणे प्रमाणे आमकां प्रतिफळ दिता. जर बरें केलां सासणाच्या सुखाक, जर बरें आमी आदारूं ना, वायटच जियोन वायटांतच हांव आसा, जर वायटांत हांव नाश जाता देवाक आमी दुरसोंक जायना. देखूनच दोन मनशां एकल्याक व्हरतले, एकल्याक सोडतले. म्हळ्यार कोण नितिवंतपणाचें जिवीत जियेला, नोये बरी वा लोता बरी, ती सर्गीच्या सुखाक देवाच्या सांगातपणाक योग्य जातली. आनी जीं कोणें जियोंक ना तीं नाश जावन वयतली. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो उडास दवरचें. आमची जडत्या आमची जडती आमीच कारण करता, देव न्हय. देव आमकां अवकाश दिता. देव नितिवंत न्यायकर्त वा नितिवंत नितीदार. ही इज अ रायचस जज, ही इज अ मर्सीफूल जज. काकूळ तिसो देव आमचो, कोणाकच नाश जावंक तो सोडिना. बगर
बरें जावंक तूं आमकां अवकाश दिता. देखून कुंभसाराचो साक्रामेंत आमकां तो दिता. हर एक पावटी आमी कुंभसाराक येताना व्हडणे येदोळ म्हणसर कितें केलां सोड, बक्षितां दोन नितळ कर, आनी एक अवकाश येता, आनी मुखार म्हणी बरो जा, आनी मुखार म्हणी एक भाग्यवंत जिणी जिवंक प्रयत्न कर म्हणल्यार उद्देशान जेजू आनी एक अवकाश येता. कित्याक आमचें बरेंपण तो आशेता. आमी बरी जावंक जाय. आमी पातकांतस जियोन, पातकांतस मरोन, पातकांतस नाश जावंक तो अपेक्षिना, मागीर पातकांतलें भायर येवन बरें जिवीत जियोंक जाय म्हणली ताची आशा. देखूनच तो आमकां कुंभसाराच्या साक्रामेंतांत अवकाश आनी अवकाश चड आनी चड अवकाश येता. तर आमकां मेळ्ळो हो अवकाश आमी बरेंपणाक वापरया, बरी जावंक प्रयत्न करया आनी बचाव जावया. कोणें नाश जावचें नाका, कोणेंच नाश जावं नजो म्हूण म्हज्या बापाची कशी म्हाका म्हजे थंय येतल्या हर एकल्यान बचाव जायचे आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां जिवंत उठयतलो म्हूण सांजूवांच्या वांजेलांत जेजू सांगता. तर देवाची आशा आमी बचाव जावंक जाय. पूण बचाव जावचें वा नाश जावचें तें आमच्या हातांत आसा. आमी कसली जिणी जियेता ताचेर होंदून आसा आमची जडती. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पोरण्या तेस्तामेंताची जाणवाय आमी सोडोवया. दिसपोटें पवित्र पुस्तक वाचया. वाचनासतना कशें जाणवाय वाडोवची, जाणवाय नासतना कशें त्या प्रमाणें जियेवचें. देखून नवें तेस्तामेंताचें वाचप आसतना पोरणें तेस्तामेंताक तितलें म्हत्व दिवया. पोरणें तेस्तामेंत आनी नवें तेस्तामेंत दोनींच गरजेचें. आमचो पवित्र पुस्तक सडावत जावन पोरणें तेस्तामेंतांत आटोवपन आसा. 46 पुस्तकां थंयसर आसात. नवें तेस्तामेंतांत केवल 27 पुस्तकां मात्र. देखून नवें तेस्तामेंताकी आमी म्हत्व दिवया, वाचया, जाणा जावया. हर संगती सरी थंयसर आसलो सर संगती आमकां समजता म्हणून न्हय, पूण गरजेचें थंयसर तीं घडिता, चारित्रीक घडिता थंयसर घडलेलीं. इज्रायल पर जें कितें तांच्या जिवितांत घडलें तें आमच्या जिवितांत घडोवंक साध्य आसा. कितें तांकां लक्ती जाल्लें तें आमकांय लक्ती जाता म्हणलें समजून आमी वाचया. दुसरें, हर एक घडितांत जावन आमी शिकया. पवित्र पुस्तकाचीं घडितां जावं दी वा आमच्याच दिसपोडत्या जिवितांत घडचीं घडितां जावं दी, आमी शिकोवंक आसा. वी हॅव टू लर्न फ्रॉम द पास्ट, लिव इन द प्रेजंट अँड होप फॉर द फ्युचर. म्हळ्यार आमच्या फाटल्या जिवितांत कितें घडलां त्या घडिता मुखांतर आमी शिकोवंक आसा. बरें जावं दी, वायट जावं दी, कितें घडिता आमच्या जिवितांत घडलां वायट जाल्यार तर त्या घडितांत हांव आनी मुखार तशें आमी करूं नजो म्हणलें आमी शिकोवंक आसा. बरें जर घडलां तर हां त्याच प्रमाणे आनी मुखार आमी करूंक आसा म्हणलें आमी शिकोवंक आसा. देखून घडितांत हांव आमी शिकोवंक आसा. पवित्र पुस्तकाची घडितां त्या घडितांत आमकां एक लिसांव आसा. दुसरो विशय आनी तिसरें, आमी ह्या दोन घडितांत हांव निर्दिश्ट जावन नोयेच्या बुडतुगल आनी लोताच्या गंधकाचो पावस ह्या दोन घडितांत हांव आमी बरेपणान जियोंक आसा, खोटेपण पयस करूंक आसा. नातल्यार खोटेपणान जियेल्यार आमी नाश जाता, बरेपण आदारन बचाव जावंक आसा म्हणलें एक लिसांव आमकां मेळटा. आनी तिसरें जावन आमच्या जडतेक आमीच कारण करत. देवाक दर्शन कांय फायदो ना. देव केवल आमकां आमी जियेल्ल्या जिणये प्रमाणें आमकां इनाम मात्र दिता. तर हें देवाचें उतर, हो संदेश आमचो करून घेवया आनी त्या प्रमाणें जियोंक दिसपोटें प्रयत्न करया. जेजूची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. अत्मीक पोषण जातलो
पणगे बापा उडगो वसो वाईनाका फोळासो फोळमच्या वावरासो गर्दामच्या मोगासो पणगे बापा मोकळजासो सर्वेस पदेवा सृष्टी रचणारा भेटता दुखा वाय नाकासो मनशा वावरान गेल्लो प्रीतो मेंढिल्लो आत्मीक पिवन जातलो ओपण गे बापा उडगवासो वाईंदाका कोळासो फोळांच्या वावरासो कोतांच्या मोगासो ओपण गे बापा मोकळजासो ओपण गे बापा उडगवासो वाईंदाका फोळासो म्हज्या भाव भयणीनो मुझे आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या त्या पवित्र सभेच्या आदवाक सरस प्रमाणान घे मोगाळ बापा ह्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या कश्टा मोरणाचो संभ्रम आमी सलयताव ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपोडत्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां करपा दी हे आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मोरयेतां जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां संगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां Povi, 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 dalbaran so serves por tu. Sargani so sar borla, tu javai bava. सर्गी तुका चोन सर्गी तुका चोन सर्गी तुका चो सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओन सर्गी तुका चय ओन सर्गी तुका चय
बापा खरोस तू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सकुशेन कष्ट मरण सोसूंक वचचे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेस परी जवान जतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावड तसो गोट परगटूया सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समरंधा तुझे पुनर जीवन भो आमी परगटता तुझा येण्या सोम्या जेसू बापा जेजूच्या मोरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिकावर ती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळेत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माया सांगाती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काणी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांचे सांगता तुजी मयमागोवंक आमकां फावो कर येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन जेजूच्या येण्याक सदांच तयार आसची मनशां जावच्याक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत देवाची कृपा मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशें संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां आमकां बोगस आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिव्या. संसाराची पाप काटले आमची पाप काटले आमका शांती दी आमका शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काढता ती. या शैलीच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळी आम्ही सुमेस्त सुभागी. हांव तुका कळसांध्या देता संतोशान तुजे मसग सिता तुजे तेजू हांव एक जाता तुजेर सोम्या पाके हांव रावता जेजू ये तूं कळसां बेडक आशिता तुका सरायता तुका तो आता दलता जिजुई तुका जाडकड्या तुका किम सदा हांव आशिता आत्मोजो तुका तुका फीम तो आता लालेता चेरार तुवें मोडो मोडून दिलो येया काया म्हणून तुका पेटयलो आत्म्याचे कण जावन मोड्या तूं आयलो कुशीन तूं सर्वो रमतायार जालो जेजू ये बिडर कर्या टाण्या तुका तीम सदा आशिता आत्मो मोजो तुका सदा नितत्रिका तुका सेम तो आता दलेता ती तूं काळजा बिडर कर्या टाण्या तुका तीम सदा आशिता तुका सदा नितत्रिका
तुका सीव तो आता जाले का पीव सोडो तो जाऊन आसा बरे दिसा उड्यान म्हाका पोसता तुका सदा नीतत्रिका तुका सीव तो आता लालता जीजू ये तुका जा बिड़ा कोर्या टाण्या तुका दीव सदा हां आशिता आत्मामोज तुका सदा नीतत्रिका तुका सीव तो आता प्रार्थुया कन्वळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गींचें बळ खऱ्या मनान केल्ल्या साखरेन आमचे भितर बाळच्याक तुजो मोगासो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हो उपकार आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं तुमचे इसे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां अच्छा न्हू जेजू सरशी आयिल्ल्या लोकांक जेजून न्ही केवल आपल्या शिकवणेन पोशीत केलें मगर तांच्या कुडीची भूक समजून पांच उंड्यांनी दोन मासल्यांनी थंयसर आजाप कर्ण तांची भूक जेजून थांबयलें हांगासर आयच्या दिसा आत्मीक रितीन आमी पोशीत जाल्यांव देवाचें उतरांत आराधनांत येवकारिस्तांत आनी आतां हांगासर हे उंडे आमची दैवीक आमची दैहीक भूक थांबोवचे उंडे ह्या उंड्याचेर जेजूचे आशिर्वाद मागया सर्गींच्या बापा आमी सेवचे हरी एक खाण तुज्या उदारपणान आमकां फावो जाला आमी केल्लो दिसपडतो वावर तुजे वरवीं आशिर्वादीत जाला म्हणलें मानून तुका आमी अर्घां पाटयता आनी आमी सेवकाच्या ह्या उंड्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल कुडीन पोशीत जावन तुजो मोग करूंक तुका मानवनची जिणी जियोंक गरज आसची कृपा आमकां फावो कर हो उंडो आमकां फावो जाला पूण हो उंडो फावो जायनातली साबार जाणां आसात जेवण नासतना बुकेंड कश्टांची साबार जाणां आसात तांचो आमी उडास करता तुज्या उदारपणान काकुळतेन तांकांय तूं पाव हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन